काणकोणचो करमल घाट हो मरण घाट म्हण नामना मेळोवपाक लागला। या घाटार अपघातांचे सत्र चालूच असता। शेनवारा कर्नाटका सावन मडगांवा वचपी कंटेनर ट्रकाक अपघात घडलो। येरादारीक बरीच आडमेळी आयली। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी मडगांवच्या दिशेन वयता तेद्या वेळाचेर सगळ्यात पयलो गांव मेळटा गुळे, आनी गुळे गांव क्रॉस केलो तेद्या वेळार आमकां मेळटा तो करमल घाट। आनी ह्या करमल घाटाचेर वारंवार अपघात जातात। आनी जेन्ना हो विशय मिडियांतल्यान लोकांनी उलयलो तेद्या वेळाचेर सरकाराक मातशी कांय प्रमाणात जाग आयली आनी तांच्यांनी कांय कडेन कांय टर्न आसा ती जाग्यार घालपाचो यत्न केलो खरो, पूण आतां ह्या रस्त्याची अवतिकाय किंवा ह्या घाटाची अवतिकाय अशी जाला की कॅन्सरा सारखी जाला। म्हणजे कॅन्सर जसो एका जाग्यार निवळ केले जाल्यार दुसऱ्या जाग्यार सुरू जाता। म्हणजेच हांगासर ह्या घाटाक एक वल्त सारकें केलें जाल्यार आतां दुसऱ्या वल्तार गाडयो पडपाक लागला। हे सातत्यान गजाली अश्यो चलत आसा। जेन्ना जेन्ना गाडयो पडटा तेद्या वेळाचेर रस्तो सगळो हँग जाता। आयज सकाळीं अशाच पद्दतीन कर्नाटकांतल्यान मडगांवच्या दिशेन वचपाची ही येदी व्हडली गाडी हांगासर कळणली। एका सायडीचे चाक भितर गेल्यान ती रस्तो सामके हँग करून दवरला। हांगासर सध्या पुलीस आयिल्ले आसा आनी तांच्यांनी पुलिसांनी एका सायडीक गाडयो सोडून यो वच करून ट्राफिक कशा पद्दतीन मॅनेज केला। आनी ती गाडी काडपा खातीर जवळ जवळ एक अर्देवर पयलीं आतां एक ट्रेन आयली आनी ही ट्रेन अशी परिस्थिती आसा की जेन्ना ती गाडी ओडटा तेद्या वेळाचेर ती गाडी भायर सरना। म्हणजे काणकोणच्या पुलिसां कडेन ही गाडी सुद्दां किंवा रस्तो जेन्ना ब्लॉक जाता, खंय कितें प्रॉब्लेम जाता, गाडयेचेर कितें पडटा किंवा गाडयो रस्त्यार कलंटा आनी रस्तो ब्लॉक जाता तेद्या वेळाचेर त्यो काडून रस्तो मोकळो करपा खातीर क्रेन सुद्दां ना। देखून काणकोणाक खरें म्हटल्यार येदो व्हडलो भौगोलीक रित्या हो जागो आसा आनी ह्या जाग्यार खरें म्हटल्यार क्रेन आमकां प्रॉपर जाय आशिल्ली, पूण काणकोणाक ट्रेन नाशिल्ल्या कारणान पुलीस बाबडे हताश जावन रावचे पडटा। आनीक कोण तरी जागेली गाडी पडलेली आसता तो बाबडो खंयच्यान तरी क्रेन हाडटा आनी तेद्या वेळाचेर ती क्रेन सुद्दां आयले उपरांत ज्या तरेन ती पिकअप जावपाक जाय तशी जायनाशिल्ल्यान कितलोसो वेळ जो आसा रस्तो ब्लॉक करून हँग जाता। ह्या गजाली कडेन गंभीर्यान काणकोणकारांनी आनी काणकोणच्या लिडरांनी लक्ष दिवपाची गरज आसा। खऱ्या अर्थान दळणवळणाची जी मेजर सुविधा म्हणजेच खऱ्या अर्थान विकास अशें आमी म्हणपाक शकता, पूण प्रॅक्टिकल जर पळयलें जाल्यार काणकोणाक हें दिश्टी पडना। हें कितले दीस अशेंच उरतलें आनी खऱ्या अर्थान काणकोणचो विकास जावन काणकोणच्यो बऱ्यो बऱ्यो गजाल्यो केन्ना जाग्यार पडटल्यो अशें सगळ्यात काणकोणकाराचें लक्ष आसा आनी सरकारान हाजे कडेन गंभीर्यान लक्ष दिवचें अशें दर एक काणकोणकाराची मागणी आसा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।